आमची तुहा दवरता आमकां बेगीन तूं घेता जेजू आमच्या तुजी सोशी धांवून धांवून आमी येता तुजे बेसा आमकां मागता तुजे स्वेगीत आमी लिपता जेजू आमच्या तुजी सोशी धांवून धांवून आमी येता तुजे बेसा आमकां मागता तुजे स्वेगीत आमी लिपता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं मोगाच्या भुरग्यांनो आवय बापायनो देव संदेशकारांनो आनी भाव भयण्यांनो फाटल्या वर्सा आमच्या जिवितान खूब बदलप घडोवन आयला कांय बऱ्यो तर कांय वायट घडण्यो आमी अनुभवल्या आपल्या आसण्या वरवीं देवान आमकां राखली आनी सांबाळली आपलो सांगात दिलो जसो पुनर्जिवन जालो जेजू खूद इमास वेताल्या दोगां शिसांक आपल्या हाजीरपणांतल्यान सांगात दिलो ते भाशेन देव आमचो मोग करता तो आमच्या हुस्क्यान भोरला ताणें आमकां आवय बापूय इश्ट मित्रांचो सांगात फावो केला आनी सगळ्यान म्हत्वाची भेट म्हणल्यार ताणें आमकां जेजू दिला मिसाची भेट जेजूच्या आसण्याची खुणा आयज आमी नव्या दोतोनीच्या वर्साक 2021 ते 22 पावल मारतांव आनी आमच्या गोंय 2 प्रांतांत भावार्थाचे आकारणाचे वावराक आमी सुरवात दितांव ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेतना आमच्या कुटुंबान आनी फिरगोजीन हो दोतोनीचो वावर फळादीक जावंक आमी सगळीं वावरुया ह्या वेळार आमी ह्या गवळीक वर्साच्या ब्रिडाच्या आनी लोगोच्या एक एक खुणाचेर समजुणी घेवया ह्या नव्या गवळीक आनी दोतोनीच्या वर्साचो विशय आमचेशी राव इंग्लीश भाशेन स्टे विथ अस आमच्या गवळीक बापान आमकां दिला हो विशय आमकां लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 24व्या आवेसरान 29 वळ हातून मेळटा हो विशय आमी आतां ह्या तोकट्यार पळयता आमची कालसां भितरल्या भितर उलपून आसलेल्या त्या दोग शिसांचो आमचेशी राव हो एक उलो आपणाक थावे जायनासतना तांच्या वांगडा चलतल्या आनी तांची कालसां उलपायतल्या जिवंत जेजू तांय खुणायता जिवंत जेजू ह्या ब्रिडाचो माज तशेंच मोन्नावीर जिवंतपणाच्या जैताची तेच पोरी हे सृश्टीन आनी आम्हा एकामेकाच्या जिविताचे यात्रेन जेजूच्या आसण्याची खुणा 5 मनशाची रुपां संवसाराच्या 5 खोंडाच्या मनशां खातीर आयज कुशालकायेन देवाक चिटकून रावून भाव भयण्याची सेवा खुणायता तशेंच सृश्टीचो सांबाळ करून जिवंक प्रवंत कोतात ती भावार्थी खुणायता हें व्हड काम दिसपोटी मिसाचे बेटेन सोक्तेन ताच्या उतराचे स्फूर्तीन आनी ताच्या जेवणाच्या बळान फुडें वेता ह्या वर्साचो विशय तशेंच लोगो आनी ताची समजुनी मनांत धरून आमी सदांच जेजूक चिटकून रावुया पुनर्जिवंतपण जेजूचें आसलें इमास वेतेल्या शिसांनी अनुभवलें मिसाचे बेटे वरवीं हांव तुमच्या सांगाता आसा अशें जेजू आमकां सांगता तर आयच्या मिसा बलिदानांतल्यान उंड्या सोऱ्या रुपान सदांच तूं आमचेशी राव सोम्या म्हूण आमचें प्रार्थन जेजूक जावं दी
जेजूची स्मृती घेवन ह्या दोतोनीच्या वर्साक आमी सगळीं सहभागितलीपणान एकामेकाच्या एकवटान जबाबदारेन आनी हुरबेन भावार्थ आकारणीचो वावर करूंक ह्या मिसा बलिदानांत बापाची कृपा आमकां मागुया. मोगल प्रितीच्या भुरग्यांनो, आयज आमी ह्या दोतोनी वर्साचो उटकावणी आमी करता. ह्या साद्या काळाच्या 13व्या आयतारांत आयज आमी भितर सरल्या. उदी करून हे दोतोनी वरोस आमकां उदीक फलादीक जावचें. आमी भुरगीं कशीं भावार्थांत आमी वाडुया. आमचो भावार्थ वाडोवंक आमी सगळ्यांनी हुस्को धरूंक गरज. तर हे नवें वरोस जायते आशिर्वाद आमकां सगळ्यांक, आमच्या संदेशकारांक जे तुमकां शिकयतले तशेंच तुमकां भुरग्यांक उदी करून सगळीं पुस्तकांत आमी जें कितें उदी करून तुमकां शिकयतले ह्या वर्साक, हो आमचो वावर देवाक उदी करून मानूंक आनी आमच्या वावरांतल्यान उदी करून तुमी जायतें शिकूंक आनी उदी करून देव शेगुणांनी वाडोवंक म्हूण ह्या मिसान खेरीत भाशेन हांव मागतां. हे मीस हांव खेरीत भाशेन भेटयता सगळे म्हज्या संदेशकारां पासत हे वावर करतले ह्या वर्साक. करीत आयल्यात गेले ते वर्सूय आनी खेरीत भाशेन तुमच्या भुरग्यांक. आतां खेरीत भाशेन आमी ह्या मिसांत भितर सरून आमी ह्या केल्ले चुकीक आमच्या जिवितांत आमी खेरीत भाशेन बोगसणे मागशादी ह्या टोकटाचेर आमी खेरीत भाशेन ल्हानशी एक सुचमणी जे आमकां आतां मेवतली तें आमी उदीक करून ह्या उटकावणीचे वर्सोस आमचे मुखार ह्या टोकटाचेर आमी नदर मारुया. सोम्या जेजू पवित्र पुस्तकांतल्या उतरां वरवीं पवित्र सभेच्या वांगड्यांक उदेशी आनी पवित्र आत्म्याचे स्रुतीन तूं म्हजे लागीं उलोवंक सोदताय. तुजे आसणे म्हजे तांय आसा म्हूण सांगूंक सोदताय. पूण जायते फावटी तुजें उतर आयकूंक तुजो सांगात अणभवूंक पवित्र आत्म्याच्या उल्यांतल्यान तुका कान दिवंक ना. आमकां बोगोस. सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. क्रिस्ता जेजू आमची आवय बापूय आमकां बरें तें सांगता, पूण जायते फावट आमी तांचें आयकूंक ना, तांकां मान रेस्पेद दिवंक ना. अशें करून तांचे तांय आसलेलो तुजो उपकार आमी वळखूंक ना. तुजें आसणें पळयोवंक ना. आमकां बोगोस. क्रिस्ता काकुतकोर. क्रिस्ता काकुतकोर. सोम्या जेजू एक संदेशकार कशें तुजी वळख दुसऱ्यांक दिवचें काम तुवें म्हज्या हातांत घालां. म्हाका खेरीत आपोवणें दिलां. ह्या आपोवण्यांक सोबता तसलें जिवीत जिवूंक जायते फावटी हांव चुकलां. म्हजे वागणुकेन बरीं तत्वां जिवूंक हांव विसरलां. म्हाका बोगोस. सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. सोर पदवीदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पदकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Sorgarano soga
Jesu Christa, Iwa Buddha, आमची मागणी तू ऐकल्या. संसाराच्या सूर बोटारा मेलोशी कोरका क्लोद आमकां. उनूत मोहिमा, उनूत मोहिमा, उनूत मोहिमा देवा. शांती सोन्या मोक्षा स्वर्गारानो सोना. Moima tuka deva baba, moima tuka Jesu Christa, moima tuka pavitra Atmya, moima trikuchi deva. Unut moima, unut moima, unut moima deva. Shanti sonia moksha sorgarano sona. Amen, amen, amen. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलाय. खोटेपणाचे काळोखांत आमकां बुडून दिवं नाका. बगर तुज्या स्वताच्या उजवाड आमकां सदांच जिवी शिकोर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजो चलयता सचनाच्या सचना. इजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी आत्म्यान म्हजे भितर येवन म्हाका उलो उबो केलो आनी तो म्हजे कडेन उलयता तो हांवें आयकलो. ताणें म्हटलें, मनशाच्या पुता, हांव तुका इस्रायलाशी म्हजेर फितुरी केल्ले पोरजेशी धाडटा. ती आनी ताचे पुर्वज अजून पर्यान म्हजेर कोलपोल्यात. तांच्यो पुद्दुवो आपल्या वाड्याच्यो आनी दारूण जाल्यात. ताचेशी तुका धाडटा. तांकां अशें सांग, सर्वेस्पोर अमकें अमकें सांगता. ती आयकूं वो ना आयकूं. आपणा मदें एक प्रवादी आसा म्हूण त्या फितूर गोराण्याक गोमून येतले. देवाचें उतर हें, आमचो जबाब, सर्वेस्परा आमची काकूत कर. तुजेरूच आसा आमची नदर. म्हणुया, सर्वेस्परा आमची काकूत कर. तुजेरूच आसा आमची नदर. स्वर्ग तुजें ठिकाण, तोय म्हजे दोळे तुजेर उबारूंक लायता. जशे चाकराचे दोळे आपल्या दोनयाच्या हाताचेर गोट लायलोले असतात. जबाब, सर्वेस्परा आमची काकूत कर. तुजेरूच आसा आमची नदर. जशे चाकुनीचे दोळे आपल्या गोरकानीच्या हाताचेर गोट धरलोले असतात, तशेंच आमची नदर सर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकूत करिसर ताचेरूच लायलोले आसात. जबाब, सर्वेस्परा आमची काकूत कर. तुजेरूच आसा आमची नदर. काकलूत कर सर्वेस्परा आमची काकलूत कर. मनीस आमचेर आमची एकदम चड बेपरवा करतात. खरेंच आपलेच बडाय दाखयतल्याच्यो मस्कऱ्यो गोरवान
फुगलेल्याची बेपरवा आमकां एकदमूच भोगूंक पडटा जबाब सर्वेस्परा आमची काकुटकोर तुजेरूच आसा आमची नदर. बायगोन पावलून कोरीतकारांक बरयल्ले दुसरे चिटी वेले वाचो. बावा पयणानू इतले उत्तम प्रकाशनी पासत हांव गर्वान फुलोना जावं म्हाका स्वतावूंक म्हजे कुडीक दिला एक कांटो. हो कांटो सैतानाचो एक दूत. हाचे विशीं 3 फावटी प्रार्थना करून तांतलो म्हाका निवार म्हूण हांवें सोम्याक मागलें. पूण ताणें म्हाका अशें म्हणलें, म्हजी मोजत तुका पुरो, कित्याक अस्कोतायेन म्हजें बळ सोपुर्णायेन दिसून येता. देखून क्रिस्ताचें बळ म्हजे सोबे वस्त्याक कोशेन म्हज्या अस्कोतकायेची वडवीक कोत्तलो. म्हणटोच क्रिस्ता खातीर म्हज्या अस्कोतायांनी, अपमानांनी, ओडचोण्यांनी, दुमाड्यांनी आनी तळमळ्यांनी हांव मुरगोडटां. कित्याक जेन्ना हांव अस्कोत तेन्ना हांव सोक्तिवून. देवाचें उतर हें. देवाचे गोड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sporak, soy, sorry, sporak, solve, sporak, soy, solve, sporak, soy, sorry, sporak, solve, sporak, soy, सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. Solve, sporak, soy, sorry, sporak, solve, sporak, soy, solve, sporak, soy, sorry, sporak, solve, sporak, soy, सर्वेस पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका परमोणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. Moima tuka somya. इतले म्हणसर आपूण वेताले त्या ग्रामा लागीं ते पावले आनी जेजून आपणा फुडें वाटेशी करून दाखयलें. पूण तांणी परतून म्हणलें, आमचेशी राव. तर सांज जायत आयली आनी दीस धारीर पडचो जालो आनी तो तांचे सांगाती रावंक भितर गेलो. तांच्या सांगाता जेवणाक बसलो आसतना ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिनवासलो आनी तो मोडून तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो. पूण तो तांच्या दोळ्या मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हणलें, तो वाटेर आमचे कडेन उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचें काळीज भितरले भितर उलपतालें न्हय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. म्हज्या भुरग्यांनो, तरणाट्यांनो, आयज आमी के भाशेन आमच्या
दोतोनीचो वरोसाची उठकावणी करता. तेच भाशेन हे गवळीक वर्साची वय आयज खेरीत भाशेन एके वाटेन ल्हानशी म्हायती तुमकां हांव दिवंक आयज ह्या मिसान खेरीत भाशेन तुमकां सांगतलो. हाची पयलीं वाचपाक खेरीत भाशेन ह्या आयताराचे साद्या काळाचे 14व्या आयताराचे आमी वाचपाक घेतला. पूण शुभ वर्तमान खेरीत भाशेन आमच्या ह्या खेरीत भाशेन सेवा धर्म ह्या दोतोनीचे वर्साचें तें शुभ वर्तमान हांवें घातलां. आनी खेरीत भाशेन हो टॉकटो ह्या आमच्या गवळीक वर्साचो जो विशय खेरीत भाशेन तुमी सुरवातेक आयकला, आमचेशी राव. इंग्लीश भाशेन स्टे विथ अस. आनी हे विशय खेरीत भाशेन लुकाच्या शुभ वर्तमानांतल्यान खेरीत भाशेन घेतला. चॅप्टर 24 वर्स 29. आयज हे देवाची उतराची मोडणी करतना सगळ्या भुरग्यांनी मातशें उगडास दवरचें. ह्या ऑनलायन मिसाचे उपरांत एक ल्हानसो क्वेश्चन ह्या आयच्या देवाची उतराची वयर हांव तुमकां धाडटलो. तो देखून हे देवाची उतर चिंत दिवन आयकयात आनी उपरांत तुमी मीस आयकल्या उपरांत ह्या जबाब तुमी जे ह्या क्वेश्चनाचेर आसा ते तुमकां दिवंक तुमच्या दोतोनीच्या टिचराक तो सबमीट करचें पडटलें. हे शुभ वर्तमान जे आयज आमी खेरीत भाशेन आयकलां विशय आमचे शिराव. इट इज ऑल ऑन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ हे दोन शीस जे आमकां दिश्टी पडटा ह्या चित्राचेर. आमी नकळो तांचें नांव कोण ती ते शीस, पूण हे शीस जेजू खेरीत भाशेन मारले उपरांत, जेजू कुर्सार मेले उपरांत शीस सारके निराश जाल्ले. दे वर व्हेरी डिसअपॉयंटेड. एके वाटेन तांचो बरो असो की जेजू आमचो सोडवणार येयलो, आमचो तारण आमकां सुटका दिवंक आयला. तांचो होप क्रश जालो. दे वर शॉक्ड विथ द डेथ ऑफ जीसस. ताणें केन्ना चिंतूंक ना की जेजू असो खुर्सार मरतलो म्हूण. आनी हे दोग शीस अशेच निराशी जावन डिसअपॉयंटेड जावन जेरुसलेम सोडून ते आतां इमाउसाक वेतात. आनी इमाउस सुमार जेरुसलेमच्यान 11 किलोमिटरची वाट. आतां हे दोगूय शीस खेरीत भाशेन चलूंक वाटेर आसतना तांचे मदीं खेरीत भाशेन जेजू वाटसुरो कसो तांचे मदीं भितर सरता. पूण ते जेजूक वळखूंक पावनात कित्याक जेजू पुनर्जीवन जावन तांचे मदीं आसलो. सो जीसस हॅड चेंज्ड सबस्टेन्शियली. तो आड मासाचो नासलो, बट ही वॉज देर विथ देम, प्रेझेंट तांचे मदीं आसलो. आनी जेजू खेरीत भाशेन तांचे सांगाता ह्या वाटेर तोवूय एक वाटसुरो कसो ही अकंपनीज देम. आनी खेरीत भाशेन तांची मन सजमोता. आनी हे दोग शीस आपले काळजांत जे कितें खेरीत भाशेन ते भोगला दे टॉक टू जीसस. दे टेल एवरीथींग टू जीसस वॉट happened to them. Their dreams were crushed. Their hopes were no more. कित्याक जेजू मेल्लो. पूण बाबुनीनो आनी म्हज्या भुरग्यांनो खेरीत भाशेन जेजू पुनर्जीवन जालो. आनी एक नवे इतिहास खेरीत भाशेन ताणें रचून हाडलें. आनी हेच खेरीत भाशेन आमचे जिविताची एक भावार्थाची गूट आमकां. तर म्हाका प्रितीच्या भाव भयणीनो हे दोग शीस जेजूक ओळखूंक पावना वाटेर आसतना. केन्ना खेरीत भाशेन ते जेजूक वळखतात? जेन्ना जेजू ते जेजूक आपयतात. जेजू ह्या वाटसुऱ्याक ते नको की तो जेजू आसलो. दे डिडंट नो दॅट दीस पर्सन वॉज जीसस. पूण जेन्ना ह्या वाटसुऱ्याक तो तांच्या खेरीत भाशेन ते ताका आपयता तांचे मदें तेन्ना
उंड्याच्या रुपाचे मोडणीन उंड्याच्या रुपाचे मोडणेन ते जेजूक ओडकोतात कित्याक जेजून तांकां सांगलोले हे म्हज्या उगडासाक करात. डू दीस इन मेमरी ऑफ मी. होच उगडास केरीत भाशेन जेजू मिसाची बलिदानान आमकां सगळ्या वेळार दिता. म्हज्या उगडासान हें करात आनी हेंच करून म्हजे मेमरी जे आसात ते तुमचे करात. Do this and keep this in your memory. And जेजूचो उगडास आयज केरीत भाशेन हो ओळख आमकां सगल्यांक जाय. पूण खऱ्यांनीच ह्या जेजूक आमी भितर घेतला काय? Is Jesus' memory still there, children? Or have we forgotten Jesus for the last 1 year? जोरी जेजू तुमचे सांगाता रावंक जाय जाल्यार तुमी जेजूचो आवाज आयकूंक गरज आनी ताका उलो करून सांगूंक जाय जेजू तूं म्हजे काळजांत रावंक ये. ह्या वरोस केरीत भाशेन आमचे सांगाता राव. जीजस स्टे वचो नाका राव. पूण तें करूंक पयले सुवातेर आय मस्ट ओपन माय हार्ट टू जीजस. आय मस्ट लीव द मेमरी ऑफ जीजस. जे दोतोन खेरीत भाशेन तुमी शिकल्यात तें विसरचें न्हय. इट इज नॉट टू बी फॉरगॉटन आर कॅटेकिझम, but it must be a memory which must be a part of me. And so children, तुमची दारां उक्तीं करात जेजूक. तो तुमचे सांगाता रावंक सोदता आनी तो तुमकां केरीत भाशेन आपणा भेट दिवंक सोदता. खऱ्यांनीच आयच्या दिसाक जेजू तुमकां भेट करूंक येतलो. तुमकां जेजूची केरीत भाशेन हें देणें आयज फावो जातलें. In the year 1945, एक एटॉम बॉम्ब जपान केरीत भाशेन हिरोशिमा ह्या गांवांत पडलो. आनी जेन्ना हो बॉम्ब एटॉमीक बॉम्ब तांचेर पडलो आख्खो गांव नश्ट जाल्लो. The whole village was destroyed and सुमार 80,000 लोक संपलो. आनी रस्त्यार केरीत भाशेन आनी घर सगळें जळोन गेल्लें. आनी असले वेळार हे आकांतांच्या वेळार थोडे जोखमी जाण आसले. They were some who were wounded. थोड्यांक हात नासले, पांय नासले, दोळे नासले, because the fire had burnt everything. आनी तेन्ना कांय पाद्री केरीत भाशेन ह्या गांवांत वेताले आनी बरी करून तांकां फर्स्ट एड ट्रिटमेंट दिवंक, तांकां जेवणाचें कितें तरी फावो करूंक. आनी असले वेळार this priest, they meet a little girl of a 9-year-old girl. आनी हें चेडूं केरीत भाशेन जेन्ना ह्या पाद्रीनी ताका पळयलें, चेडूं केरीत भाशेन ताका एक व्हडलो गांव जालोलो आनी तो गांव व्हांवतालो. एक पांय ताजो कुसलोलो आनी थंय मोरणाचे तोडी नासले. आनी जेन्ना हे पाद्री केरीत भाशेन थंय पावले, हें सुपुल्लें चेडूं, ताचें नांव जावन आसा नाकामुरा सान. The name of this girl is Nakamura San, a 9-year-old child. ह्या पाद्रीक केरीत भाशेन पळयता एक क्रिस्तांव चेडूं हें आनी विचारता, फादर तुवें म्हाका कोमयाव हाडला. आनी तेन्ना हो पाद्री, ताचें नांव जावन आसा केरीत भाशेन जेजुईट सुस्तेचो फादर पेद्रू आरुपे. ताणें सांगलें, ओय बाय, हास्तें तोंड घेवन
हांवें जेजू हाडला आनी ताज्या तोंडांत ताज्या दोळ्यांत दुखां येवन बाबीनो तो ह्या सुपल्ल्या चेडवाक नाका कुमारा सेनाक जेजू दिता आनी तें जेजू घेवन बाबीनो आपलें दोळे बंद करता. She was waiting for Jesus. My dear children, we are all waiting for Jesus for the last whole year. We have been waiting Jesus, but Jesus is there in our memory. Said घडी आमी ताका हुंड्याच्या रुपान घेवंक ना, पूण आमचो मेमरी केन्ना फेल जावपाक जायना. Said घडी आमकां ह्या दिसांनी जायते ओसोतायेक लागून आमचें जिवीत said घडी वयर सकयल जाला. पूण ह्या दिसांनी आमी सगळीं घरांत आसा. आमकां सांगलां ते भाशेन आमचे मामी डॅडीन घरा रावात, भायर सरनाकात, पूण आमचो भावाट बंद जावंक जायना. प्रकाशनीचें chapter 3 verse 20. हो पळय हांव दाराचेर उमऱ्याचेर आसा आनी दारार मागता. म्हजो तळो आयकून कोण म्हाका सार दार उगडटा, तांचे घरांत हांव भितर सरतलो, तांचे बरोबर हांव जेवतलो आनी ती म्हजे बरोबर जेवतली. खऱ्यांनीच जेजू आमकां सगल्यांक आयज मेळोवंक येता. Let us receive Jesus in our hearts. Let us open him. आमची दारां उक्तें करुया. सायड घडी आमचें जिवीत ह्या दिसांनी सारकें नासलें, बट नाव वी हॅव टू स्टार्ट अगेन बॅक. आनी देखून हे निमाणें आयचे ह्या उण्याच्या ह्या वर्साक आमच्या पाप साहेब फ्रांसिसान खेरीत भाशेन भगिवंत जुजेक भेटयलेलो हो वरोस ताणें आमकां खेरीत भाशेन उगडास केला. This year is dedicated to Saint Joseph. आनी भुरग्यांनो खेरीत भाशेन सेंट जोसेफ आमचो खेरीत भाशेन इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट पर्सनॅलिटी फॉर अस एज क्रिस्टियन्स. दोन कारण दिल्यात कित्याक हे वरोस भगिवन जुजेक भेटयलां. पयलें तो काथोलीक पवित्र सभेचो आस्कारी म्हूण, इज अ पेट्रन ऑफ द होली फॅमिली. आनी दुसरें ह्या मारेकार खेरीत भाशेन पीठ ह्या काळांत भगिवंत जुजे आमकां एक नमुनो. ताचे जिवितांत जायते त्रास कश्ट आयले पूण ताणें आपलो बोरवोसो सोडूंक ना. ही वॉज अ मॅन ऑफ. भगिवन जुजेचें खेरीत भाशेन दोन परबो आमी संबरूंक था. एक परब 19th मार्च आनी हें परब खेरीत भाशेन तो जावन आसा पोतीन आंकवार मारेचो, द हजबंड ऑफ मेरी. This is one important feast on 19th of March. आनी दुसरें परब खेरीत भाशेन वावड्यांचो दीस 1st of May. Bhagavant Zuze, the word Joseph. हे ल्हानशें खेरीत भाशेन हे मिसाची हे वरोस खेरीत भाशेन जोसेफ भेटलें देखून हो जोसेफ म्हणल्यार हे मिनींग कितें आमी समजून घेवया भुरग्यांनो. JOSEPH जोसेफ. जे म्हणजे जोसेफ एक जस्ट मॅन आसलो, ही एक नितीवंत मनीस आसलो. नीत आपले जिवितान सदांच सांबाळटालो. जस्टीस, ऑपॉर्च्युनिटी. भुरग्यांनो ह्या वरोस खेरीत भाशेन आमकां जाय तो टायम आमकां दिला, आमच्या हातान आसा. बट हाऊ डू यू स्पेंड युअर टायम इज विथ यू. डू आय स्पेंड माय टायम टू स्टडी वेल, or do I just spend my time just watching TV? भगिवंत जुजेन आपलो वेळ सदांच काम करून आपल्या घराचो सांबाळ केलो. वी नीड टू वर्क, and what we can do is study. Study is work, and when you work, your mind always and memory remains active. The third letter is S. S stands for sincere. Children, you have to be very sincere with your parents, with your teachers, and with your studies. Saint Joseph भगिवन सुसे खेरीत भाशेन आपल्या उतऱ्यान आनी कोरण्यांनी सारकोच सिन्सियर आसलो. स्वताचो मनीस. आयज आमच्या जिवितांत जायतीं फोटिंगपण करतात आमी. वी शूड नॉट चीट. वी शूड बी सिन्सियर अँड ऑनेस्ट लायक सेंट जोसेफ. द फोर्थ लेटर JOSE, एनकरेज. ह्या पॅन्डेमिकाच्या काळार खेरीत भाशेन आमी एकामेकाक एनकरेज करूंक जाय.
आमी दुसऱ्यांक सकल घालची न्हय आवय बापाय नो दिस इज फॉर यू पेरेंट्स जायते पेरेंट्स किरीत भाशेन ह्या दिसांनी भुरग्यांक जायते तापयतात तांचेर रागार जावन तांकां जायतीं उतरां उलयतात स्टडी यू मस्ट एनकरेज देम मोटिवेट युअर चिल्ड्रन so that you become a role model. So please children, parents, encourage your children to do something good. पांचवें उतर P प्युरिटी नितोल काळजाची आमी भुरगीं जावपाक जाय मातयेवाचें शुभ वर्तमान चॅप्टर 5 वर्स 8 जेजू म्हणटात नितोल ती सुभागी तूं जरी जेजू तुज्या काळजांत आमचे सांगात राव जेजू म्हणटाय जाल्यार you have to be pure. जेजू सांत फाउस्टिना खेरीत भाशेन ती दिश्टी पडली आनी पवित्र काळजाचे खेरीत भाशेन हें देवासांव तिणें सांगलें करूंक आमी जरी काळजान भुरगीं नितळ आसल्या जाल्यार वी विल सी जीसस आनी लास्ट उतर H JOSEPH हंबल बाकी सुसे खालती जालो देवाची उतर आयकूंक आनी देवाची उतर आयकून देवाक जाय तें ताणें केलें आयज आमी जायते फावटी भुरगीं आवय बापायक आयकनाय भुरगीं आमी कशी आवय बापायक पत्ते पद दितात वी डिसओबे आवर पेरेंट्स वी डोंट रिस्पेक्ट देम चिल्ड्रन वी नीड टू बी हंबल बिकॉज युअर पेरेंट्स आर युअर फर्स्ट टिचर्स संदेशकार तुमचे लागीं जायते करूंक लायतले बावाटे वाटेन यू मस्ट बी हंबल टू एक्सेप्ट एंड डू वॉट द चर्च आस्क्ड ऑफ यू हें वरोस खेरीत भाशेन बाकी वंचुजे खंय नमुनो घेवन आमची जिवीत खेरीत भाशेन सगळें देवाच्या हातान घालुया आमेन सगळीं बी रावया हात जोडुया सतमाता देवा सोर पृथ्वीदार बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या गोरपी संभवलो अंकवार वायन ताईन तो सोलमलो कोंसपिलो ताणें कोस सोसले ताका कुसळ जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो Model देवलो तिसऱ्या दिसान मेलो चिवून जालो स्वर्गात चडलो सोर पृथ्वीदार देवाच्या उजव्याक बसलाय थंय तेंची वेळी मेल्यांची मनसुबी करून घेतलो सतमाता पवित्र आत्म्या काथोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकाचे भोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन खेरीत भाशेन हें वरोस आमकां अदीक करून सगल्यांक आमकां बरें मेळूंक म्हूण आनी बरें आमचें आवडे देवा मुखार आमी खेरीत भाशेन ह्या वेळार मागण्यांतल्यान आमी घालुया कोरात मोग एकामेकाचो आमच्या पाप साहेबान बिस्म साहेबान याज्ञिकांनी तशेंच म्हत्वाशांनी आपल्या आपोवण्यांतल्यान अणभवलेलो जेजूचो मोग दिसा दिसपट्टी दुसऱ्या सोवें वांटूंक तांकां बापाचो आदार मागुया तुझ्या भुरग्याची मागणिया दोयाल बाबा ही मागणिया पावलार पावल मारुया आमचो राजकारभार चलयतल्यांनी आपलें फुडारीपण देशाची उदरगती पासत चलयतना सगळ्या मनशांक उपकाराक पडटले उपाय आनी सहलोती समाजांत निर्माण करूंक पावलां मारल्यार पुरो म्हूण बापाचो केरीत उजवाड आनी जाणवाय तांकां मागुया दोयाल बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणिया दोयाल बाबा ही मागणिया जेजू सोपुल्ल्या भुरग्याचो मोग करता जेजूचो मोग शिम्मे नासलोलो हो मोग दर एका संदेशकारान आवय बापायन
आपल्या उतरांतल्यान आनी कोडण्यांतल्यान भुरग्यांक पोरगोटूंक आनी ह्या वरवीं भुरग्याच्या काळजांत जेजूचो मोग घालूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण तांकां देवाची कृपा मागुया. Loyal Papa, loyal Papa, तुझ्या भुरग्याची मागणिया. Loyal Papa, loyal Papa, ही मागणिया. चाकून घे चाकून पोले. आमी सगल्यांनी देवाचो मोग चाकूंक आनी ताचो ताळो आयकून आमच्यो वांकड्यो वाटो सोडून देव दाखयता ती वाट दवरूंक ताका आमचेशी रावूंक उलो मारूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. Loyal Papa, loyal Papa, तुझ्या भुरग्याची मागणिया. Loyal Papa, loyal Papa, ही मागणिया. आमचेशी राव. आमच्या देव संदेशकारांनी जेजूची ओळख भुरग्यांक खोलायेन दिवंक तांच्या भावार्थाची वाड करूंक आपलें कार्य पाळटना जेजूक एकवटूंक रावूंक सगल्या वेळार ताचो सांगात सोदूंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. Loyal Papa, loyal Papa, तुझ्या भुरग्याची मागणिया. Loyal Papa, loyal Papa, ही मागणिया. ओ दयाल बापा, ही आमची मागणी आयकून घे. उदीक करून आमकां सगल्यांक ह्या कोरोना पिडींतली आमकां निवार आनी आमकां सगल्यांक उदीक करून तुज्या भुरग्यांक आमच्या संदेशकारांक सगल्यांक राखून पळय. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. कालीज मोगाची खुणा काळजांत सोगली भावना रोसतात. तेच सोर भावनाचो जागो मोगाची खात्री करूंक आमी काळजा कडेन उलयता. जेजून रगत वारवून मनशाच्या मोगाक खात्री दिली. ही खुणा याज्ञिकाच्या हातांत घालतना जेजूक आमच्या काळजांत येवकार दिवचो आवडो ताका ह्या काळजाचे खुणे वरवीं उबारुया. उंडो आनी सोरो जिविताची वाट चलतना आमच्या सांगाता कोण आसतलो वो ना ते आमी नकलो. पूण हो उंडो सोरो वेदीचेर हाडटना देव आमच्या सांगाता सदांच आसतलो आनी रावतलो हो आमचो भावार्थ. ही खुणा याज्ञिकाच्या हातांत घालतना सोम्या उंड्या सोऱ्या रुपान सदांच तूं आमचेशी राव म्हूण आमचे आवडे उबारुया. आमची पातकां धुवून काडून निर्मूळ काळजां
siamo te, sondan coro, shanti coro, alza Gesù, dove stillo, borgo doso, alza Gesù, dove stillo, borgo doso. म्हज्या भावीनो म्हज्यानी तुमची बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जामन मागुया हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र विश्वासाच्या सर्वेस्पर मानून घेवंक सर्वेस्पर आमच्या बापा तुज्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता तें बोली वरवीं आमचें अंतस्करण नितळ जावंक आनी सर्गीचें सूख जोडच्याक आमचें प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची खालसा उबारुया आमी तें सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काली आनी सर्व टायम जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायदेचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशां कोणाक तुवें रचलाय तांचे वरवीं नव्यान आमकां तुजे सारकेली केलाय ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा पृथ्वी तुका वाकाणटा तारण मेलली तुजी पोरसा सर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या सांतां भक्ताची सोबा देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाता निरंतरी आमी सगळीं एकाच ताळ्यान तुजी स्तुती उच्चारता Sorvespor Sorgari Sopsapola Ducha voi povan O sorgi Duca soisu Sorvespora cenavi Ieta takasu O sorgi Duca soisu Bapa, korasu pavit. तूं सगळे पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मारून सोंसचे वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पसत समोर मुंची तेच पोरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यांनी सासणीक कराराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचें पसत आनी समेच मनच्या पसत ते वारवतलें हें म्हज्या उगडासार करात बावाताचो गुट पोरगो तुया Gesù mio Gesù জীবন সারা Gesù Gesù बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपरीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडणीची काल्स तुका समर्पिता तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवचो आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर
आनी फ्रांसीस आमचे बाकियन बापा, फिलीप नेवरी आमचे गोवली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनू जिवन पोनोसो बरवसो धरून मेल्ल्या ती आमची बा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा गोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसुलीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मोरी देवाची माई संगती, भाग्यवंत जुजेटीच्या पोथी, भाग्यवंत दोम दत्तांनी सर्व काली तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां सगळ्यांक वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू टाय पयत आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवीदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. भुरग्यानो, जेजू आमची सांगाता सदांच आसा. तो जेजू आमी दिसपटी आमचे जिवितांत खिरीत भाशेन ताका म्हणूंक जाय, जेजू म्हज्या सांगाता राव, म्हज्या काळजांत ये. आनी फॉर दॅट आय नीड टू ओपन माय लायफ टू जीजस. म्हजी काळजाची दारां खिरीत भाशेन उक्तें करूंक जाय जेजू. कित्याक तोच आमकां मेळोंक सदांच आशेता. ह्या जेजूक आमच्या काळजांत घेवंक बरी करून आनी सदांच आमच्या सांगाता तो रावंक जेजून शिकले मागण्यांतल्यान ही कृपा आमकां सगल्यांक मागून घेवया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांणी पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवेशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर राकांतांतली वाटाय. कित्याक राजूकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरून दुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे बावाटाचेर दिश घाल आनी तुजी खुशी परमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेताय आनी राजो चलयताय सासणाच्या सासणा. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान आमी एकामेकाक जेजूची शांती वाटुया. क्रिस्ताची शांती. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. भुरग्यानो, हो मोगाल जेजू सखिरीत भाशेन ह्या मिसाची बोलिदान आपणाकूच आमकां फावो करता. ह्या ताच्या जेवणांत आमी आयलां ती सगळी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ह्या गुडयेक जेजू जो ह्या आल्ताराचेर आसा म्हज्या आनी तुज्या काळजांत येवंक आशेता. हे मागणे खिरीत भाशेन ह्या वेळार तुमी म्हज्या फाटल्यान म्हणचे. मोगाला जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजो सोरशिलो कोट सोडून म्हाका
केदींच दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. बापा, येदें वोटें देण्यानी तुवें आमकां बोल्लाय. सासणाचे जिविताची देणी आमकां सदांच मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वागणूक हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सोर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे सगल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येत क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां सगल्यांक धाडटा. देवाची व्हड उपकार. शेवटाच्यान घेवया F15 पेज 92 F15. Socorre soba, sole moce patlia, oso patlia coro, dolce cosci salia, tu socorre soba, sole moce patlia, apnacia civaco, somorismo corda, aplociu coriale, dosas na pokrajda, oso patlia coro, dolce cosci salia, tu socorre soba, sole moce patlia, oso patlia coro, dolce cosci salia, tu socorre